फातोड्डेचे आमदार विजय सरदेसाय हे मूळ काँग्रेसीचेच. जर गोवा फॉरवर्ड पक्ष काँग्रेसींत विलीन करून येत जाल्यार गोंयांत काँग्रेस घट जातली असो विश्वास काँग्रेसीचो आमदार ॲडव्होकेट कार्लूस फरेरान उक्तायला. तशेंच युरी आलेमावाक सीएलपी लिडर केलो म्हूण आपल्याक वायट दिसूंक ना. आपूण ह्या पक्षा कडेन एकनिश्ठेन काम करीत आयला आनी फुडाराकूय करीत रावतलो. तशेंच आपूण कसलेंय पद मेळचें म्हूण ह्या पक्षांत सामील जावंक ना अशें कार्लूस फरेरा हाणें सांगलें. विजय सरदेसाय एकलो तेगे पक्ष चलोवन तुमी पळयला कितकोन निवडून लोकां हाडले आनी he has been a good leader and I am very happy with it. He has been a very vociferous leader. तुमी पळयला आमचे लास्ट असेंब्ली सेशनान कितकोन बरो फायट दिला थिंगा आनी बरो हिशोब काडला. So if he comes into the Congress, definitely Congress party will be revived and I hope it will be revived very well with a very strong opposition. आनी दिसनाका एक गेले देखून आमी फकत आमी डावन आहात म्हूण. गेले ते कचरो गेलो तो हांव म्हणटा आनी आमी आसात अजून पार्टी रिवायव करपाक. लोक रावता, लोक बेजार जाला आनी लोक सांगता यात बरें पार्टी रिवायव करून. हांव एक सांगता, इलेक्शन जाता तेन्ना जालें तेन्ना पयले लोक म्हणटाले हांव सीएलपी लिडर जावपी म्हूण. ते लोक मागताले, लोक रिक्वेस्ट केले, फेसबुकार सगळे घायले, पूण म्हाका तेश करून कांय ना. I am a very loyal party worker. We will work for the interest of the party. म्हाका पोजिशन आनी पोस्ट कांय नाका. I will work as a real worker of the party. Position post घेवन लोक कांय करना थोडे.